Ergando Casumia Gesù, Hoglapto Casumia Gesù. Gesù Cristo te mogacha boa benino, az Pascanच्या काळाचो तिसरो आयतार एप्रिलाची 14 तारीख एक गडीभर आमी मागया. सर्वेस्पर बापा तुका अर्गा होगळापानी वाकाणी दिता, तुझ्या नावाक हांव महिमा दिता. आयच्या दिसा तुजी सुवार्थ आमी आयकून ज्या वखता सुवार्थेच्या आशिर्वादान तू आमकां भर. ही सुवार्थ आमकां पेकोवन हाडून दी, म्हणजे भलायकी हाडून दी, अनकर बंदडता राखून दवरून दी, सर्गेची जाणवाय फाटावन दी. हे मागणें आमी करता बापा तुझ्या पुता जेजूचे नावी, आमेन. धर्मदूतांच्या कृत्या पुस्तकांतल्यान वाचप. आवाजवर 3 वोळू 13-15-17-19. तो पेद्रू लोकां लागीं म्हणालो, अब्राहमाच्या, इसाकाच्या आनी जाकोबाच्या देवान, आमच्या पुर्वजांच्या देवान जेजूक आपल्या सेवकाक महिमेवन केलो. तुम्ही ताका पराधीन केलो आनी पिलाता हुजीर ताका तुम्ही नाकारलो. पिलातान ताका सोडचो म्हणून निश्चित केल्ल्या वेळार भाग्यवंतू आनी नितीवंतू जावन आसलेल्या ताका तुम्ही नाकारलो. एक कुनिगाराक तुमकां सोड दिचे म्हणून तुम्ही मागले आनी जिविताच्या कर्ताक तुम्ही जिवेशी मारलो. तरी देवान ताका मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयलो, हाका आमीच साक्ष. तरी भावानो, हे तुम्ही केलां तें तुम्ही आनी तुमच्या फुडाऱ्यांनी नेणारपणान केलां म्हणून हांव जाणां. पूण देवान आपल्या क्रिस्तान कश्ट सोसूंक जाय म्हणून सुमेस्त प्रवाद्या मुखांत आदींच सांगून दिलां ते हे बरी सिद्धी केले. तुम्ही तर देवा थंय पाटी पोरता, तुमची पातकां पुसून वेच्या खातीर जिनी बोदाला. अंतर्गीत श्लोक. तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फांकय सर्वेस्परा. कीर्तन 4. हांव तुका उलो मारतना म्हाका जाप दी म्हज्या नितीवन देवा. कश्टा अनवारांतलो म्हाका निवारतल्या म्हजी काकूळट कर. म्हजे मागणें आयकून घे. आपल्या विश्वास्यांक सर्वेस्पर विचित्र दया दाखयता. हांव ताका उलो मारतना तो म्हाका कान दिता. तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फांकय सर्वेस्परा. जायती म्हणटात कोण आमकां बरे दीस फावो करीत, पूण तूं तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फांकय सर्वेस्परा. तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फांकय सर्वेस्परा. समाधानान विशय घेवंक हांव आड पडटां आनी बेगीनच म्हाका न्हीद येता, कित्याक तूं एकलोच सर्वेस्परा भद्रतेचो निवास म्हाका दिताय. तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फांकय सर्वेस्परा. जुआंवच्या पहिल्या पत्रांतलें वाचप. आवाजवर 2 वोळ 1-5. First John chapter 2 verses 1-5. म्हज्या ल्हाना भुरग्यांनो, तुम्ही पातक आदारूंक नजो म्हणून हांव तुमकां हें बरयतां. पूण कोणीय पातकान पडलो जाल्यार बापा लागीं आमच्या खातीर विनंती करूंक आमकां एक मध्यस्थ आसा, तोच नितीवंत जेजू क्रिस्त. तोच आमची पातकां पुसून काडटा ती बली. आमची मात्र न्ही, बगार अख्ख्या संवसाराची पातकां. जर आमी देवाचे उपदेश पाळटा तर हे वरवीं आमी ताका वळखता म्हणून दृढ सांगयेत. कोणी मनीस म्हाका देवाची वळख आसा म्हूण सांगून ताचे उपदेश पाळिना जाल्यार तो एक फटकिरो. सताक तो परकी. पूण जो कोण उतराक पाळो दिता ताचे थंय देवाचो मोग निजाकी संपूर्णतेक पावला. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय. सुम्या जेजू पवित्र पुस्तक आमकां विवरून सांग. तू आमच्या लागीं उलयतना आमची काळजां पेटाशी कर. शुभ वार्ता लुका प्रमाणे. आवाजवर 26 वोळ 35-40-8. Luke chapter 24
35 to 48. तो वळो एम्माऊस तावन आयलेल्या शिसांनी वाटेर घडलेल्या संगती विशांत आनी उंडो मोडटना आपणे ताची वळख कशी धरली ह्या विशांत तांणी तांकां सांगूंक सुरू केलें. अशें उलयत आसतना जेजू तांचे मदेगांत येवन उबो रावलो आनी समाधान तुमकां म्हणलो. ते सगळेच घाबरले आनी आपुणेक मेल्लें देखताव काय म्हूण चिंतून ते आंकांतले. पूण तो तांकां सांगूंक लागलो, तुमी कित्याक घाबरल्यात? तुमच्या मतीन तुमी दुबावतात कित्याक? पळया म्हजे हात आनी पाय, हांवूच तो. म्हाका हात लावन पळया, म्हाका आसा तशें मेल्ल्यांक मांस हाडां आसनात. अशें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी पाय दाखयले. ते इतले संतोश आनी विस्मीत पावले. संगत सकमनूंक ते आनीकी दुबावतले. देखून जेजून तांचे लागीं म्हळें, हांगा तुमचे लागीं कांयपणी खावंक आसा? तांणी ताका इंगळ्यार भाजिल्ले माशलेचो एक कुडको दिलो. ताणें तो घेवन तांचे मुखारच केलो. उपरांत जेजू तांकां सांगूंक लागलो, ह्योच त्यो संगती तुमच्या सांगाता आसल्या वेळार हांवें तुमकां सांगल्यो. मोइशेच्या नियमशास्त्रांत, प्रवाद्यांच्या पुस्तकांनी आनी किर्तनांनी म्हजे विशयान कितें बरोवन आसा तें सर्व घडोवन येवंक जाय. उपरांत पवित्र पुस्तक तांकां समजा सारकें तांच्या मतीक ताणें उजवाड दिलो आनी म्हळें, अशें पयलेंच बरोवन आसा, क्रिस्तांक कस सोसूंक आसा आनी तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो ताणें उठोवंक आसा. ताच्या नांवान जिणी बदलापाचो आनी पातकांच्या बोगसाण्याचो संदेश जेरुसलेमांतावन सुरू करन सर पोरसांक परगट करूंक जाय. तुमीच ह्या संगतीक साक्ष. जेजू क्रिस्तातय मोगाच्या भावा भयणीनो, पास्कांच्या काळार आमी आसाव आनी पेंतेकोस्ताच्या परबेक आमी तयार करता. पास्काचो काळ जेजूच्या पुनर्जिवनपणाचो आमी नियाळ करचो एक काळ जावन आसा. आयची वाचपां आमकां उजवाड दितात. पुनर्जिवंत क्रिस्ताची सुवार्ता कितें? पुनर्जिवन जाल्लो क्रिस्त आमचे मदें कसो वावुरता, कित्याक वावुरता, ताजो शेवट कितें, हाजे विशयांत आमी ह्या वांजेलांत आज आयकलें. जेजू मेलो, पुनर्जिवन जालो, पेंतेकोस्त दिसा पवित्रत्म्याक ताणें दिलो. ताच्या उपरांत जाल्ली घडितां आयचें पयलें वाचप. ते जावं पावता पेद्रूचो सेर्मांव. पवित्रत्म्यान बरलोलो पेद्रू, पुनर्जिवनपणाच्या सक्तेन बरलोलो पेद्रू, तो सांगता, अब्राहमाच्या, इसाकाच्या आनी जाकोबाच्या देवान, आमच्या पुर्वजांच्या देवान जेजूक आपल्या सेवकाक महिमेवंत केलो. पळया, अब्राहम, इसाक, जाकोबाचो देव तो, सर्वेस्पर देव तो, ताणें जेजूक महिमेवंत केलो. पूण तुमी कितें केलें? तुमी ताका पिलाता हुजीर नाकारलो. ताका पिलातान सोडचो म्हणून निर्धार केल्यारी, तो भाग्यवंत जावन आसल्यारी ताका तुमी नाकारलो आनी एका खुनीगाराक तुमकां सोडून जय म्हणून तुमी मागलें. जिविताच्या कर्ताक तुमी जिवेशी मारलो. पळया, कडक कुत्रां पेद्रूची पवित्रत्म्यान बरोवन तो सांगता, जिविताच्या कर्ताक तुमी जिवेशी मारलो. तरी तुमी अशें केलें, तरी देवान ताका मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयलो. हाका आमीच साक्ष. आतां पेद्रूची शिकोवण पयल्याच्या शिकोवणे बरी न्ही. तो भिवकुरो न्ही, तो धैर्यादीक. तो आतां एक साक्ष जावन तांच्या मुखार रावता आनी जेजू जिवन जाला म्हणली खबर, जेजूक देवान महिमेवंत केला म्हणली खबर आनी तांचें उणेपण अस्कत काय तांकां दाखोवन तो तांकां पातयेवंक ह्या भावार्थाक पोवणें दिता. आनी थंय जावन पळय ताजो सेर्मांव तो कितें सांगता. तो तांकां युकीज करता सोमा, पूण अरोप करता सोमा. तो सांगता, तरी भावानो, जे तुमी केलां तें तुमी आनी तुमच्या फुडाऱ्यांनी नेणारपणान, विथ इग्नोरन्स, नेणारपणान केलां म्हूण हांव जाणा. पूण देवान आपल्या
क्रिस्तान कष्ट सोसूंक जाय म्हणून सुमेस्त प्रवाद्या मुखांतर आदींच सांगून दिला. हर एक प्रवादनांत आमी पळयता ह्या जेजूच्या उतरांनी आमी पळयता ताणें कष्ट सोसूंक आसले आनी सिद्धी जावच्या खातीर जारी जावच्या खातीर तुमी हे सकट जारी जावच्या खातीर केलें. प्रवाद्यान सांगलें तुमी तर देवा थंय फाटीं परता. संदेश स्पश्ट पास्का काळ असो जावं पुरो प्राचीन काळ असो जावं पुरो देवा थंय फाटीं परता. कित्याक सर्वेस्वर देवान तुमकां रासलां, सर्वेस्वर देवान तुमकां जीव दिला. तुमी देवा थंय फाटीं परता. कम बॅक हांव आमकां हर एकल्या मोगाच्या भाव भयणीनो हो पास्कांच्या पुनर्जीवनपणाच्या स्पिरितान तो आमकां व्हरता, आमकां साक्षी जावन तो उपसयता आनी आमकां फाटीं आपयता. तुमी फाटीं परता. जो पुरो आमी कुमसार जाले हांव एक आमच्या पास्कां बेसता ते मुगदले म्हण न्हय. हर एक दीस आमची परतवणी, हर एक दीस आमी देवा थंय देवा सांगाता जियोंक आसा. तुमची पातकां पसून वेचे खातीर जिणी बदला. एक अवकाश म्हाका आनी तुमकां जिणी बदलोवंक ह्या सवार घडिता आमी पळयता ह्या समाजांत पवित्र सभेंत ह्या आमच्या दियेसीसींनी आमी कंगाल निराश जावचें नाका. आमी तांकां हांकां बोट जोगचें नाका. तुमची पातकां पसून वेचे खातीर जिणी बदला. ट्रान्सफॉर्म. देव आमकां एक अवकाश दिता जिणी बदलोवंक. तर पास्काचोय संदेश जिणी बदलापाचो संदेश, पवित्रतेन बरो जियो असो संदेश जावन आसा. आनी हेचे अंतर्गीत आमी किर्तन 4थ्या किर्तनांत हांव आयकलें तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फांकय सर्वेस्परा. पळय, लूक एट हिम एंड बी रेडियंट, युअर फेसेस विल नेवर बी अशेम्ड. ताचे नदर घाला तुमची मुखामळां परजळटली, ती केदीच लजन पावची नात म्हूण किर्तन 30:4 ओळ 5 आमकां सांगता. तुज्या मुखामळाचो परजळ तो आमकां जाय जय. त्या खातीर सांगता हांव उलो मारतना देवा तुवें म्हाका निवारलोय, म्हज्या मागणें आयकलें आनी तूं दया दाखयताय, तूं आमकां बरें करताय, समाधानेन आमकां जियोंक कुरपा दिताय. कित्याक तूं आमच्या भद्रतेचो निवास जावन आसाय. म्हज्या भाव भयणीनो, देव आमच्या भद्रतेचो निवास. हाच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलें जुवांच्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. पळय हांगा कितें सांगता, तुमची पातकां जेजू मोरिफात ती पुसून काडल्यांत. आज तुमी कितें करी जंय जो कोण पातकान जियोन आसा ताच्या लागीं तुमी ताच्या खातीर तुमी विनंती करी जय. सांगता पळय, कोणी एक पातकान पडलो जाल्यार बापा लागीं आमच्या खातीर विनंती करूंक आमकां मध्यस्थ आसा. आज आमी बरोसो नातलेली परजा न्ही, बरोसो आसून जिवची परजा जावन आसा. आनी तो मध्यस्थ कोण? तोच नितीवोन जेजू क्रिस्त, तो मध्यस्थ जावन आसा. तोच आमची पातकां पुसून काडटा ती बली. आमची मात्र न्ही, भागार अख्ख्या संवसाराची पातकां. म्हज्या भाव भयणीनो, आज अख्ख्या संवसाराची पातकां पुसून काडची बली जेजू जावन आसा. आमची मात न्ही, अख्ख्या संवसाराची पातकां तो पुसून काडटा. त्या खातीर आमी ह्या संवसारा खातीर मागता. आमी काकूळ दिसो तेरस म्हणटा न्ही गी, जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मरिपात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. वय देव काकूळट करता, तो पातकां पुसून काडटा, अख्ख्या संवसाराची पातकां. जर आमी देवाचे उपादेश पाळटा तर ह्या वरवीं आमी ताका वळखता म्हूण दृढ सांगयेत. तर आज देवाक वळखता म्हूण कळचें कशें? ताचे उपादेश आमी पाळचे. कोणीय मनीस म्हाका देवाची वळख आसा म्हूण सांगून उपादेश पाळिना जाल्यार तो फटकिरो सताक परकी. आमकां कळीत आसात हे 10 उपादेश. पयले 3 आमकां आनी देवाक असो संबंध, तो सरको करूंक आसा. आमकां आनी आमच्या आवय बापायक असो संबंध, तोय सरको करूंक आसा. आमकां आनी आमच्या पेल्याक असो संबंध, तोय सरको करूंक आसा. त्या खातीर आमी आयकता उपादेश आमकां आरसो, आमच्या जिवितांत आमी कशें जियेचय क्रिस्ती भावार्थान म्हूण आमकां दाखोवन दिता. सताक तो परकी उपादेश पाळिना तसलो, पूण जो कोण उतराक पाळो दिता ताचे ते देवाचो मोग निजाकी संपूर्णतेक पावला. म्हाका भाव भयणीनो, आयच्या वांजेलाचें वाचप हेम्मा उगडीत आमकां कळीत आसा. तुमी वाचिजय 26 आवस्वर ओळ 1 तावन तुमी 30 आनी 4 पर्यंत वाचतना तुमकां कळटा. ताजे उपरांतलें घडीत
आमकां कळीत आसा इन शॉर्ट संक्षिप्त तरा सांगचें जाल्यार जेजूच्या मरणा उपरांत 2 जण क्लेयोफानी आनी एक शीस एम्माक पाटली येताले. जडायन बरादीक मेटां घालून वेताना जेजू तांचे सांगता समकता, तांकां आयकता, तांचे लागीं उलयता आनी तांकां सुवार्ता परगट करता. तांची काळजां मनां उक्ती जातात केदाळा युकारिस्ताच्या वेळार. आनी थंय जावन ते कितें करतात, ते पाठी धांवन येतात शिसांक बोरिको बोर सांगोंक. थंय जावन मुंदरलो वांजेल आज आमी वाचता. थोडे मावस तावन आयलेल्या शिसांनी वाटेर घडिल्ल्या संगती विशान आनी उंडो मोडटना आपणें ताची वळख कशी धरली ह्या विशयान तांणी तांकां सांगूंक सुरू केलें. अशें उलयत आसतना म्हळ्यार जेजू तांच्या मदेगात येवन रावलो. समाधान तुमकां म्हणलो. मेकतो शांती तुमकां, समाधान तुमकां. मिसाचें बलिदान हांव तुमकां शांती सोडून येता. संवसारान सोडल्या बरी न्ही, म्हजी शांती हांव तुमकां दितां. वय मोगाच्यो भाव भयणीनो, तो तांच्या मदेगात येता. हा जेजू आमच्या मदेगात, जेजू जी येता. गॉड इज अलायव्ह, जीसस इज अलायव्ह. त्या खातीर आमी कांगाल जावचें, भियोवचें, निराश जावचें न्ही. आनी तो सांगता ते सगळे घाबरले. एकपुटी घाबरले जेजू दोणीर येताना. त्या पांत्याच्या वेळार दोणीर येताना ते घाबरले भूत भूत म्हणून. हांगाय तांच्या मोतींत देवाचो भूत म्हूण न्ही, मेल्ले म्हणल्या बरी तांच्या मोतींत आसलें. घाबरले, बेरिगले. आपुणें मेल्लें देखता काय म्हणून चिंतून ते आंकांतले. म्हळ्यार आंकांतले. पूण तो तांकां सांगी लागलो. ताची उतरां आमकां धैर्याची उतरां, ताची उतरां आमकां जैताची उतरां, ताची उतरां आमकां भलायकेची उतरां. त्या खातीर तुमी कित्याक घाबरल्यात? वाय आर यू एफ्रेड? तुमच्या मोती दुबावतात कित्याक? आज तुमी भियोन चलतात गी, दुबावान चलतात गी. मोगाच्यो भाव भयणीनो, आज आमकां भावार्थांत हांव पयस वचचे 2 विशय. एक भेद आनी एक दुबाव. फियर ब्रिंग्स डेमॉनिक. डाउट टेक्स अस अवे फ्रॉम क्राइस्ट एंड गॉड. सो आज आमी दुबाव मुकून नसो. त्या खातीर बायबल आमकां सांगता, पळया म्हजे हात पाय हांव सुतो, म्हाका हात लावन पळया, म्हाका आसा तशें मेल्ल्यांक मासा हाडां आसनात. अशें म्हणून ताणें तांकां ताचे पाय आनी हात दाखयले. आनी इतलें पळोवन ते संतोश पावले. ते सतमानूंक लागले जाल्यारय आनीक दुबावताले. कित्याक तांकां एक 10,000 वोल्ट इलेक्ट्रिसिटी मारले बरी जालें जेजूक पळोवन. तो पण जेजू तांच्या मदें बसता. जेजू सांगता तुमच्या लागीं कितें खावंक आसा गे म्हूण विचारता. आनी तो तांचे सांगता खाता. म्हज्या भाव भयणीनो, जेजू दिश्टी पडल्या उपरांत परत तो शिकोवन दिता. कसली शिकोवन? पण ताचे शिकोवन तो तांकां सांगता. ह्या लुकाच्या वांजेलांत आमकां आयकूंक मेळटात अखेरीची उतरां ती. ह्यो त्यो संगती तुमचे सांगाता आसल्या वेळार हांवें तुमकां सांगल्यो. मोइजेच्या नियम शास्त्रांत, प्रवाद्यांच्या पुस्तकांनी आनी किर्तनांनी म्हजे विशयान कितें बरोवन आसा तें सर घडोवन येवंक जाय. तर आमी मोइजेचो ग्रंथी वाचीचय. आमी म्हणजे 5 पयले बूक, ताजे उपरांत प्रवाद्यांकी आमी वाचीचय, ताजे उपरांत किर्तनांय आमी वाचीचय. जेजू विशयान तें बरोवन आसा. त्या खातीर आमी पळयता, म्हजे देवा कित्याक तुवें सांगलाय म्हाका, बांदप्यांनी उपकार म्हणलो फातोरो तो सुमल्या फातोर जावं पळय. सकट किर्तनांनी आमी वाचता. आनी तो सांगता उपरांत पवित्र पुस्तक तांकां समजा सारकें तांचे मोतीक ताणें उजवाड दिलो. आज पवित्र पुस्तक सकट परगट करतात. पूण परगट करतना कळटा केदाळा ताच्या मोतींत उजवाड आसा गी, न्ही तो बेश्टे उलयता गी म्हणून. ताणें उजवाड दिलो. आज पवित्र पुस्तक समजूंक आमकां क्रिस्ताचो उजवाड जाय. वी नीड हिज लायट, वी नीड हिज होली स्पिरीट. ताचो पवित्रत्व आमकां जाय. ताणें उजवाड दिलो. पण आज कित्याक पेद्रू तशें प्रवचन करूं शकता? क्रिस्त आमकां उजवाड दिता. त्या खातीर आमी मागण्याक बसतना पवित्रात्म्या कडेन मागजय. ह्या जेजू तुज्या पवित्रात्म्यान भर म्हूण मागजय. आमकां उजवाड जाय. तुज्या उजवाडान आमकां तूं भर जेजू म्हूण आमी सांगजय. मोइजेच्या नियम शास्त्रांत, प्रवादीच्या पुस्तकांनी, किर्तनांनी म्हज्या विशयान कितें बरोवन आसा तें सर घडोवन येवंक जाय. उपरांत पवित्र पुस्तक तांकां समजा सारकें ताच्या मोतीक ताणें उजवाड दिलो. सबार जाणांच्या मोतीक उजवाड ना. त्या खातीर पवित्र सभे विरोध, नाका जाणीक टिका हे सकट करते आसात. आमी सगळ्यांनी पवित्रात्म्याच्या उजवाडान बरजय. आनी आमच्या क्रिस्मान घेतलेल्या पवित्रात्म्या साक्ष जायजय, बावतिस्मान घेतलेल्या पवित्रात्म्या साक्ष जायजय. आनी ताणें उजवाड दिलो. आनी अशें म्हळें,
अशें पयलेंच बरोवन आसा. क्रिस्तान कश्ट सोसूंक आसा आनी तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान तो ताणें उठोवंक आसा. ताच्या नांवान जिणी बदलाप असो आनी पातकांच्या बोगसणेचो संदेश. पण खंयचीय रेतीर खंयचेय मागणें 2 विशय हांगा आसा जाय. जिणी बदलाप असो संदेश आसा जाय. खंयचो? जिणी बदलाप असो. त्या खातीर आमी कलरफुल स्वार्थ आयकूंक कोण पडटा कोण उठता वेचे न्ही. त्या रितीन म्हाका उतर लागलें गी. म्हणजे जिवितांत बदलाप म्हाका आयलो गी. हांवें इगर्जेंत आयकूंची वाचपाक जावं बरो खंय जावं बरो. जिणी बदलाप असो. दुसरें पातकांच्या बोगसणेचो. तूं पातक केलाय पातकान मरताय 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 म्हणणे पातका बोगसणें आसा. देव आमकां बोगशिता. पातकांच्या बोगसणेचो संदेश. त्या खातीर खंयचीय मागण्या जमत खंयचीय रेतीर आमी कितेंय आयताराचें प्रवचन दिता जाल्यार हाचो उद्देश म्हजो सरमाव जाल्या उपरांत थंय लोकांनी जिणी बदलाप असो एक निर्धार घेजय आनी पातकांच्या बोगसणेचो संदेश देव म्हजी पातकां बोगशिता म्हणलो बरोवसो तांचे थंय येजय. न्हय तांचे वयर आमी भार घालचो. त्या खातीर जेजू सांगता तुमी तांच्या तकलेर येदो व्हडलो भार घालतात. तुमी आपले गुण लायनात. तुमी सांगता तुमी पाडिनात. पूण आज आमकां हर एकल्यांक हे पंतावहान जावन आसा. आनी थंय जावन तो सांगता तुमी जेरुसलेम तावन सुरू कर सर परजांक सुवार्ता परगट करूंक जाय. तुमी ह्या संगतीक साक्ष. एक साक्ष अशीच उपजना आडमें उपजले बरी उपजना. A testimony will not sprout like a mushroom. No. Testimony is a deep conviction. म्हळ्यार आमकां गुंडायेन सुम्या जेजू क्रिस्ताची खात्री. ती गुंडायेन जाल्ल्या वेळार आमी खंयच्याकच भियोवना. आमकां जावं बरो थोडे फावटी अक्रमण येतात हे संवसारान नाका जाल्यार सकट आयकूंक मेळटा. पूण आमच्या जिविती आमी परिवर्तन करूंक आसा. आमी फारीं जेव्हा साधुसेवा बरी जावचें मात न्हय. जेजू सांगता ते मोइजेच्या स्थानार बसून आसा ते कितें सांगतात आयका. तांणी खर्च बरी करूंक वचनाकात. गरज केवळ प्रवचन न्हय. गरज आमची साक्ष आमचें नडतें आमचें जिवीत. तर पास्काचो संदेश हो जावन आसा पवित्रत्म्यान बरोवन आमचें नडतें सारकें करून आमी साक्ष्य जावया. ती आमकां सुम्या जेजूची जिवन म्हणजे खात्री आमच्या थंय आसूं दी आनी सुमी जेजू आमकां चलोवन दी म्हूण हांव मागतां. हाजी तिनी वाचपां आमकां उजवाड दिल्ली वाचपां सुमयेच्या वाटांनी सोमकोंक आनी सुमयाक साक्ष जावंक आमकां प्रयोजनाक पडों दी आनी प्रयोजन जावं दीत म्हूण हांव मागतां. सर्वेस फॉर देव ह्या उतराद्वारे तुमकां नितळ करून पवित्रतेच्या सक्तेन तुमकां आनीक आशिर्वादान भरून दी. कुडीची मुतीची भलायकी तुमकां फावो करूं दी म्हूण हांव मागतां. सर्वेस्वर बापा अगणित का कुळदारा तुका अर्गां होगळापांनी वाखाणी हांव दितां. तुज्या नांवाक हांव महिमा दितां. हाच्या दिसा तुजी स्वार्थ हांवें परगट केल्या. ह्या म्हज्या भावा भावडांचे तुजी दया दाखय सर्वेस्परा. जी कोण कश्टांत अनवरांत आसात क्रिस्ती भावार्थी जावन कथोलीक जावनय तुज्या तोंड पयस आसात. ज्या कोणाक स्वार्थेचो उजवाड मेळोना तुका आसात कितेंच ना सर्वेस्परा. धाड तुज्या स्पिरिताक आनी नवें कर ह्या संवसाराचें रूप. मातांतलेपणांत हांव फटीपणांत हांव भयोत्पादनांत हांव झुजांत हांव जेजू हो संवसार तूं राख. एका व्यक्तीचे तुजे दैवीक काकूळ दैवीक सकत दैवीक आशिर्वाद दैवीक बेसांव दैवीक पेकोण देंवन येवं दी. सर्वेस्परा तूं गूण करचो बाप जावन आसाय. यहोवा राफा 15:26 15:26 एक्झोडसांत तुवें सांगलें. तुवें गूण करची सकत जेजू दिली. स्वा जिविताची जरदाय केली. हाज भरोसो सांगलेल्यांक भरोसो जावन ये जेजू. पिडीत असलेल्यांक भलायकी जावन ये जेजू. निराश जाल्ल्यांक आशिर्वाद जावन ये जेजू. ज्या कोणाक ह्या संपूर्ण आशिर्वाद जाय ह्या सुवातेन तांकां त्या फावो कर. सर ह्या जागाचेर रिलिजियसांचेर पवित्र सभेचेर तांच्या आवय बापायचेर देवापोणेचेर आशिर्वाद घाल. आमच्या लोकांचेर आशिर्वाद घाल. लोक अनेकी भोंवतन घट जावन तुका साक्ष जावन दीत. पवित्रसो मोग करून दीत. जी कोण तुजे तोंड पयस केल्यांत तुज्या कृपेन लागीं येवन दीत. ज्या कोणाक तुजो उजवाड मेळोना तूं तांच्या काळजांत तुजो उजवाड घाल आनी तांकां तुजे सरचें हाडूंक तूं शकताय. सर अंकर बंदडे पिडा शिडा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान सोडून वचूं दी. तुमचे दैवीक आशिर्वाद दैवीक बेसांव दैवीक पेकोण देंवन येवन मागता. टच देम लॉर्ड. anoint them लॉर्ड. heal them लॉर्ड. bless them लॉर्ड. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमकां जैत
भलायकी तशें सुडका घोशीत करता. सर पदवेदार देव, बाप पूत पवित्रत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. बाबो फ्रँकलिन सोजो शोमो गादियेसीस म्हज्या खातीर, म्हज्या सुवार्थेच्या मिसावा खातीर तुमी मागात. आमेन.